सगळ्यांक नमस्कार. आम्ही आज हांगा मुखर्शे म्हणटा थंय किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक सावड्डे मतदारसंघाक धारणोली तालुक्याक आमी उबे आसा आनी एक कामाचे आमी बंदारा कम फुटब्रीज कामाचे हांगा माननीय मंत्री आमचे WRDचे मिनिस्टर सुभाषबाबू शिरोडकर यांच्या हस्ते आमी आतां हें काम केल्लें आनी हांवूय आसा भितर. आमचे गोंय राज्याचे BJPचे महिलाचे अध्यक्ष बाई सुवर्णा तेंडुलकर आसा, आमचो मोहन भाव आसा जो ZP ह्या भागाचो, आमचो डेप्युटी सरपंच कालिदास गांवकर, आमचे पंच आमचे जे आसा तिजो मिस्टर आसा हांगा आमचो कल्पेश बाब आसा, बाकीचे सगळे इंजिनियर आमचे आसा, कॉन्ट्रॅक्टर आमचो आदलो सरपंच कुश्टागांव वेळीप आसा हांगा, मागीर म्हाजो सारको शिकता आसतनाचो दोस्त आमगेलो गजानन आसा, बाकीचे सगळे. तर एक तुमकां हांव सांगपाक शकता पर्टिक्युलरली सरकार म्हणून परत परत केन्ना जेन्ना भाऊ ह्या मतदारसंघात येता तेन्ना म्हाका 97 ते 99ची याद जाता की भाऊ तेन्ना मिनिस्टर. आमी भाऊ कडेन थंय वचून आमी पंचायतीर येयले कोश्टा हांव आमचो जगूय आसलेलो एक जगू म्हणटा वचून तेजे कडेन फक्त मांडपाचे विशय आहले. आमी मांडले तें काम जालेंच. आज येता आसतना भाऊ कडेन गाडयो उलयतालो तो पिरियड आनी आतां परत त्या पिरियडाची याद जाता म्हणून तुजी कारकिर्दीक. तर अशा पद्दतीन हें काम करता आसतना एकूच सांगतलो की उदकाचें संवर्धन करप आनी उदक लोकांक एग्रीकल्चराक आनी पिवपाक कशें दिवप हेजी जर पुरेपूर जर प्लॅनिंग जर समज जर केलें जायत ह्या गोंया राज्याक लागून जाल्यार ह्या सरकारा भितर आमचो माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तेजे मंत्रिमंडळांतले मंत्री WRDचे मिनिस्टर आनी त्या भागाचे म्हणजे न्हंयचे त्या वाटेचे आमदार आमचे शिरोडे मतदारसंघाचे सुभाषबाबू शिरोडकर हेजे माध्यमांतल्यान प्रचंड प्रमाणात कामां जाल्लीं आसा आनी तेजो एक सामको दीर्घ अभ्यास की आज कितें केल्यार फुडले 10 वर्सां कितें जातलें, 15 वर्सां कितें जातलें, 25 वर्सां कितें जातलें आनी ते कशे पद्दतीन ते सांबाळून दवरप अशा पद्दतीन काम करपी मनीस आमकां ह्या सरकारान लाभला. आनी त्या खातीर ह्या मतदारसंघाक सावड्डे मतदारसंघाक भरपूर प्रमाणात म्हणजे ते फायदो जाल्लो आसा. जनरल पब्लिकाकूय फायदो जाल्लो आसा आनी जेणे करून त्या कामाच्या प्लॅनिंगान संपूर्ण गोंयाकूय फायदो जाल्लो आसा. त्या खातीर हांव भाऊचे चडांत चड उपकारी आसा आनी हेणी सदैव तें काम करपाक चालू दवरुचें. आनी तुमकांय सगळ्यांक ह्या इतले भितर कामाक तुमी येयले उपरांत कळ्ळें आतां आमी पळयलें तुमी सगळ्यांनी की कशे पद्दतीन लोकांक आमगे त्रास जाल्लेले ते आमी कशे पद्दतीन बरे भशेन ते करूं शकतले. तर हांव परत एकदां भाऊचे आभार मानता. धन्यवाद. जे विजन आशिल्लें हे बंदारा फाटल्यान तें आज खंय तरी टप्प्यान मुखार वतना आमकां दिसता आनी खंय तरी तुमचें जें विजन आहा तें खंय तरी आतां सक्सेसफुलाचे वाटेर बरे तरेन पावलो मारतना आमकां दिसता. जाल्यार विजन म्हटल्यार अशें आसा की उदक जें आहा पळय न्ही जाका आमी जीवन म्हणटात, जीवन अशें मानलें वता सगळे जगभर न्ही फक्त आमच्याच गोंयांत. तर ते उदकाचो सांबाळ करप, उदकाची वाड करप आनीक उदक जाता तितल्या मोठ्या प्रमाणांत आमी सांबाळून दवरप आनी तें शेती खातीर, बागायती खातीर, इंडस्ट्री खातीर वापरप हो आमचो मनुश्य धर्म. आनी त्या अनुसार मागीर 2022 म्हाका जे उदका संबंदी म्हणजे WR डिपार्टमेंटाची जबाबदारी येना फुडें जें कितें लक्षांत आयलें तें की आमचे कडेन जवळ जवळ 100 बंदार वाडपाक जाय न्ही. म्हणजे 374 आशिल्ले ते 500 करपाक जाय आनी तातूंतलो हो एक भाग. हो मागीर जवळ जवळ 485, 486 असलो नंबर आसतलो कारण 500 बंदारे कंप्लीट करपाचें आमचे मे पर्यंत जातले. बंदाऱ्याच्या माध्यमांतल्यान उदक जर उरलें जर जायत आतां हांगसर पळयात त्या वटेच्यान आमचे कुळागर आसा, ह्या बाजूनय कुळागर आसा. हें उदक आसा म्हणून कुळागर न्ही आनी त्यामुळे ग्रामीण भागांतले लोक जे आहा पळय न्ही कुटुंब जे आसात तांकां आदार जावप. कारण इथं वयर पळय जर जाय तो बंदारा पळय न्ही त्या लोकांनी श्रम करून मातयेच्यो पिशव्यो आनी कसले पिशव्यो घालून तो उदक काडोवपाचें काम केल्लें आसा. जेन्ना हांगसर हो सारको डिपार्टमेंटा मार्फत बंदारो जातलो तेन्ना वयले सगळे लोकांक सादारणशे 1.5 किलोमिटर पर्यंत लोकांक उदकाचो सांठो मेळटलो. म्हजें जाल्यार स्वताचें मत अशें आसा की कमीत कमी ज्या जाग्यार व्हाळ आसात
तर कमीत कमी 2 किलोमिटराचे आनी बंदार जावपाक जाय. अशें करून आमकां 500, 550, 550 सयसूर बंदार जाल्यार वता. कारण कितें आसा, पावस जो आहा पळय तो 4च म्हयने मेळटा, चडांत चड 5 म्हयने. बाकीच्या 7 म्हयन्याक जर उदकाचें नियोजन आमी बरें करतले जर जायत आनी उदक सगळ्यांक जर आमी पुरक प्रमाणात दितले जर जायत जाल्यार बंदारे आनी बॅरेजस हे खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक जाय. म्हाका हांगसर ह्या कार्यक्रमात सहभागी करून घेतलो त्या बद्दल आमचे सभापती जे आसा बाब गणेश गांवकर हांगा मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. बाय सुवर्णा हांगसर ह्या कार्यक्रमा निमित्त सहभागी जाल्ले आसा. बाब मोहन आमचो जेडपी आसा पळय न्ही तोय बी हांगसर सहभागी जाल्लो आसा. बाकीचे गांवचे माने सगळे जे आहा पळय न्ही ते सहभागी जाल्ले आसात. लक्षांत घेवपाक जाय, स्वयंपूर्ण गोंय जें म्हटलां पळय न्ही ताजो हो एक सारको अविभाज्य भाग. स्वयंपूर्ण गोंया भितर समजा 20,000 किंवा 30,000 किंवा 40,000 शेतकऱ्यांची कुटुंबां आसात. हांकां आमी जर उदकाचो बरो आदार दिलो जर जायत जाल्यार ती घरां आनी ती कुटुंबां ही स्वयंपूर्ण जावपाक शकतात. आनी त्या माध्यमांतल्यान मागीर त्या कुटुंबा कडेन मागीर बरें शिक्षण, बरें आरोग्य हे सगळ्यो गोश्टी येवपाक शकतात. आज ह्या बंदाऱ्याचें भुमिपूजन करता आसतना आमच्या सभापती बरोबर म्हाका खूब खुशालकाय जाता की जवळ जवळ 500 आमी तेकत येयल्ले आसात जे आमी थारायल्लें. आनीक हें काम जें आसा पळय न्ही तो आमचो मनोज दुकळे एक बरो नामनेचो कॉन्ट्रॅक्टर गोंयचो, जे 7-8 कॉन्ट्रॅक्टर आहा त्या कॉन्ट्रॅक्टरां भितर एक बरो नामनेचो कॉन्ट्रॅक्टर काम तितले बेगीन म्हणजे म्हजे हिसपान मे पर्यंत तुमकां हें काम पूर्ण जातलें इतली गॅरंटी धरपाची. आनी काही आमचे बद्दल सभापती म्हटल्यार तशें कांय कॉन्ट्रॅक्टर पळोवपाक जाय कसो कितें आसा म्हणटा तो. पण हो मनोज जे आहा पळय न्ही हें काम काल 2-2.5 म्हयने भितर हें काम कंप्लीट करून घेतलो. आमचे हो जो आसा पळय न्ही बाब सदा आमचो येई मुखार सदा जो आसा पळय न्ही तो सारको सातत्यान म्हणटा तसो तो ह्या सगळ्या परिसरांत फाटले 3-4 वर्सां काम करीत आयिल्लो आसा. आनीक नक्कीच शिगांव धरून ते हांगा पर्यंत जे कितें अशे प्रोजेक्ट आसात पळय न्ही इवन आतां शिगांवचो कॅनल आसा पळय न्ही त्या कॅनलाची दुरुस्ती करपाक घेतिल्ली आसा. आनी त्या पद्दतीन हांगसर म्हणजे हांव तरी सदींच मानता दारबांदोडो तालुका उदकाचें भांडार आनी तेवढच्यान तुगेलें वाळपय हें उदकाचें भांडार. आनी तिसरो तालुको जो आहा पळय तो सांग्यार हें उदकाचें भांडार, हें आमचें उदकाचें भांडार आनी दुसरें आमचें वाळपय. अशा 3 तालुक्यांनी जर उदकाची हें बरो आसलो जर जायत जाल्यार आख्ख्या बाकीच्या गोंयाक म्हणजे एक काणकोण तालुका सोडलो जर जायत जाल्यार बाकीच्या सगळ्या 8 तालुक्यांक उदक मेळपाचें हें जें आसा पळय न्ही म्हणजे समस्या जी आहा पळय न्ही ती हांगसरल्यान निवारण जावपाक शकता. सांगे, दारबांदोडा आनी तेवढच्यान वाळपय. तर हें आमी लक्षांत घेवन आमी सहकार्य करपाक जाय आनी जाता तितले मोठ्या प्रमाणात उदकाची साठवण जी आहा पळय न्ही ती आमी करपाक पळोवपाक जाय. आयच्या दिसाच्या निमित्तान सगळे हांगसर बागायतदार आयिल्ले आसा, शेतकरी आयिल्ले आसा, तांकां मना पासून सगळ्यांक शुभेच्छा दिता.